शुभ वर्तमान। देवसाराक दावडावंक कष्ट म्हणून जाणा आसचे जेरुजालेमांतल्यान आयिल्ले शास्त्री निजायकी शास्त्री तरी जेजूची देवसार दावडावची सकत देवसारांचो मुखेली बेलजेबुला तावन येता म्हूण सांगून तांचें शास्त्रीपण तांणी नुल्ल करून घेतलें। ते जेजू प्रमाणे देवनिंदा उलयतले जाले। पवित्र आत्म्या विरोध उलोवन ते बक्षनात आसलेल्या पातकान पडले। जेजून दिल्ले जापींत जेजूचे देवसार दावडावचे सक्तीचो उगम पवित्र आत्म्यातावन येता म्हूण स्पश्ट जाता। जेजून सांगलेली ओपार शास्त्रींचें शास्त्रीपण संपूर्ण नुल्ल करून सोडता। जेजू जर देवसाराचो मुखेली तर ताणें देवसारांक दावडायल्यार आपल्या विरोध झुजले परी जालें मू अशें जेजूक देवसार लागला म्हणलो बिल्लो दिल्ल्या तांकां वा तांच्या राजावाचें उणेपण जेजून दाखोवन दिलें। सुरवेर तावन जेजूचें मिसांव पवित्र आत्म्यान भरलेलें। देवसारा विरोध ताचें झुजी हेच वरवीं उदेल्लें। जेजू हांगासर देवसारा विरोध झुजता मात्र न्ही, आपली सकत देवसारा तावन येता म्हणच्या देवनिंदा उच्चारच्या व्यक्ती विरोधी जेजू झुजता। पवित्र स्नाना वेळी आमकांय मेळचो पवित्रोत्मो आमचे थंय असलीच सकत उदेशी करता। ती सकत सैतानाक आनी ताच्या करण्यांक आनी ताच्या बुलोवण्यांक पाठ करची आनी निजा देवाक वळख कशें करची। पातकाचे गुलाम जायना जावच्याक खोटेपणाच्या बुलोवण्यांक पाठ करची आनी पातकाचे मूळ जावन आसा त्या सैतानाक पाठ करची। आपणा थंय पवित्रोत्मो आसा आनी पवित्रत्मेची सकत आसा म्हूण विसरचें विपर्यास जाता। जेजूचे देवसार दावडावचे सक्तीन आमची सकत उजवाडाक येता न्हय। शुभ वर्तमान।